सिराक 29 आवेसोर शास्त्र बरोवपी भोवर्त्या देवाचे सुमूर्तीचो भक्त सगळ्या पुर्वजांची जाणवाय सोदून काढटा आणि बाकीता नियाळून आपलो वेळ सारता. फांत्या परार उठून आणि सगळ्या काळजान आपणाक रुस्तल्या सर्वेश्वराची वाट पळत रावता. पूर्वजांचे सगळे जानवायेचेर तो सोदपूस करता आणि तो सगळ्या आदल्या लौकीक जाणकारांची उतरां नियाळता आणि तांची बाकीता नियाळीत तो आपलो वेळ सारता. तो म्हणण्याचो भितोरलो अर्थ सोदता आणि वपारीच्या लिपलोल्या अर्थाचेर नियाळ करता. तो राजकुंवरांची चाकरी करता आणि तो राजांच्या सांगातान भोंवता. तो विदेशी देशांनी भोंवता आणि मनशांतल्या बऱ्या वायटाचो अनुभव घेता. आपल्या सगळ्या काळजांत तो सर्वेश्वरा आपल्या रचणाराक मागणे करता आणि सर्वेश्वराच्या मुखार आपले तोंड उगडून आपली पातकां भुगोस म्हणून प्रार्थना करता. आणि देवाची खुशी जाल्यार तो हुशारकायेन भोंवतलो. ताच्या तोंडांतल्यान जानवायेच्या उतरांच्यो झोरी भायर सरतल्यो आणि मागण्यांत तो आपल्या सर्वेश्वराक दिनवासतलो. बरेपणान आणि शिकपान तो प्रमाणीक जातलो आणि सर्वेश्वराच्या लिपलोल्या गुटांचेर नियाळ करतलो. आपणे घेतलोले शिकोप तो सोबेमाजार दाखयतलो आणि कोररांतल्या कायद्यांचो अनोद ताका फावो जातलो. खूब जाण ताची जाणवाय वाकांटले आणि तिचेर केन्नाच विसर पडचो ना. ताचो उगडास नपयत जावचो ना. पिळग्यांच्यो पिळग्यो ताचे नाव उरतले. राष्ट्रां ताची जाणवाय परगडटली. सोबा ताची स्तुती करतली. ताका लांब आवक मेळत जाल्यार हजार मनशांच्या नांवां परस ताचें नांव किर्तीवंत जातलें आनी मेलो जाल्यारूय तो दादोशी आसतलो. देवाची तुस्त करपाक आपोवणी. आनी हांगासर म्हजे कांय नियाळ आसात. होय, हांव पुनवेच्या चंद्रा भाशेन जाणवायेन बोल्लो आसा. म्हज्या भक्तिवंत भुरग्यांनो आयकात. एके नदीचे किनारेर वाडलोल्या गुलाबा भाशेन फुलात. एका स्वादीक परमळाच्या कोमला भाशेन तुम्ही फुलून धुपा भाशेन सोर्ब भोंवतणचो वाठार तुम्ही परमळान भरचो. आणि सर्वेश्वराच्या देण्याच्या आशीर्वादान ताचे वाकाणण्याची गीतां गावची. गीतांतल्यान आणि किनोऱ्यांनी ताच्या नावांचे वडपण आणि ताची महिमा सोबेमाजार पोरगोट करची. गीता आणि वाकाणण्या उदेशी ताची महिमा तुवें गावूंक फावो. कितली अजापवंत सर्वेश्वराची कर्तृत्वां. तो थारायता त्याच वेळार सगळ्यो वस्तू घडून येतात. हे कितें आणि अशें कित्याक घडटा तें विचारी नाका. प्रत्येक प्रश्नाक फावो त्याच वेळार जबाब मेळटलो. ताच्या उतराक उदक थांबता आणि दोंगर कशें उबें जाता. आणि ताच्या हुकुमा प्रमाणे उदकाची तोळी आकार घेतात. आपणांक जाय ती वस्त ताच्यान एकाच उतरान घडोवंक जाता. ताका वाटावंक जाय आसत जाल्यार कोणाच्यानूच आडावपाक जायना. मनशा कोण कितें करता ती प्रत्येक वस ताका दिसती पडटा. ताचे नदरे सरशिले कांयच लिपोवंक जायना. ताची नदर अरंबाक थावन शेवटा मेरेन पावता आनी कित्याचेंच ताका अजाप जायना. हें कितें? हें अशें कित्याक?
अशें तुवें म्हणोंक फावना, कित्याक प्रत्येक ओस थारावीक हेतू खातीर रचल्या। ताचो आशिर्वाद एके नदी भाशेन सुकी धर्तरी पांगुरता आनी हुंवारा भाशेन भिजयता। जशे परी ताज्या उदकाचे तो मीठ करता, तेच परी आपल्या दायजाचे निसंटन करतात तांकां तो खास लायतलो। ताच्यो वाटो भक्तिवंतांक जितल्यो सरळ आसात तितल्योच त्यो खोट्यांक आडकोळींनी बोललेल्यो आसतात। सुरवातेक तावन बऱ्यो वस्तू बऱ्या मनशां खातीर आनी वायट वस्तू वायट मनशां खातीर रचल्यात। मनशा कुळाक जिवचे खातीर चड गरजेच्यो वस्तू म्हळ्यार उदक, आसरो, उजो, लोकण आनी मीठ, गव्हाचें पीठ, दूद आनी म्होंव, दाका रोस, तेल आनी कपडे। ह्यो सगळ्यो वस्तू बऱ्या मनशा खातीर बऱ्यो आनी वायट मनशा खातीर त्यो वायट जातात। कांय वादळ वारें खास्त लावपा खातीर निर्मिला आपल्या रागाच्या वेळार सोयत्या भाशेन तो तांचो उपयोग करता। निसंटनाच्या दिसा तो हिंसा वंगतात आनी रोचणाराचो क्रोध थोंडायतात। उजो आनी कोरव्यांचो पावस, दुखोळ आनी मरण हे सगळें खास लावपाक रचलां। रानवटी जानवरांचे विकाळे दांत, विंचू आनी सोरोप हे सगळें देवाक मानिनात। तांचे निसंटन करपा खातीर रचलोली एक खास लावपाची तरवार। ताच्यो आज्ञा पाळूंक तांकां खूब दादोसपण भोगता आनी गरजे वेळार ते सदांच प्रितुमीचेर तयार आसतात आनी वेळ येतलो तेन्ना ताच्या उतरांची ते भेपरवा करिनात। त्या खातीर सगळें हांवें कित्याक नियाळ्ळां आनी बरयलां तें हांवें सुरवातेक थावन निचोव करून सांगलां। सर्वेश्वराची कर्तृत्वां सगळीं बरीं आनी वेळ पावलो तसो गरजेक जाय तें तो दिता। हें ताचे परस वायट अशें तुवें म्हणोंक फावना, कित्याक फाटी फुडें प्रत्येक वस्तूचें मोल सिद्ध जाता। तर आतां सगळ्या तुज्या काळजान आनी ताळ्यान सर्वेश्वराचे मोहिमेची वाकाणणी कर। आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया।